पेडणेच्या राजकारणात उतरांचे गेर पेटला. आदले उपमुख्यमंत्री बाबू आजगावकरान आपल्या टिकाकारांचेर खर ध्येय दवरून पेडणेकरांच्या आत्मसन्मानाचो प्रश्न मांडला. पेडणेकरांच्या मनात आपल्याबद्दल वीख पेरपाचो यत्न करतात असो आरोप केला. मजगती कोरगांवकारांक सध्या हार खावपाचो भंय निर्माण जाला. कोरगांवकार काबभार जाला अशें म्हणत बाबू कोरगांवकरांचेर फार पेटयले. आजगावकरांच्या ह्या विधानाक लागून पेडणेचें राजकीय वातावरण परत एक फावट गरम जावपाक लागला. काँग्रेसीन कुशावती जिल्ह्या खातीर वेचून काडिल्ल्या अध्यक्षान कुशावती जिल्ह्यात 8 मतदारसंघ आसा अशें विधान केले उपरांत सत्ताधारी पक्षा सयत गोवा फॉरवर्डान खर टिका केला. जाल्यार ह्या 5 मतदारसंघां सयत शिरोडा, फोंडा आनी मडकय मतदारसंघाचो आस्पाव आशिल्ल्याचे राजेश वेरेकारान स्पश्टीकरण दिले. शिवोलीतल्या श्री स्वामी समर्थ मठात श्री स्वामी समर्थाच्या नव्यान उबारिल्ल्या मुर्ती संबंधी व्हॉट्सॲपाचेर आक्षेपार्ह विधान केल्ल्यान आरोप हा. या प्रकरणात लागून भक्तांच्या धार्मिक भावना दुखावल्या असो दावो मठ प्रशासनान करून हणजुणा पोलीस स्टेशनात लेखी कागाळ केल्या. संबंधित व्यक्तीचेर केस नोंद करून बेगोबेग कायदेशीर कारवाय आनी अटक करपाची मागणी थळाव्यांनी केल्या. अर्ज संस्थेन गोय पुलीस, दैनिक गोमंतक आनी गोय राज्य विधी सेवा प्राधिकरणान हांच्या जोड पालवान वर्ल्ड डे अगेन्स्ट ट्रॅफिकिंग इन पर्सन ह्या कार्यावळीक घडोवन हाडिल्ली. ह्या निमतान ह्या कॉलेजीच्या विद्यार्थ्यां खातीर रील सर्तूय दवरिल्ली. गोय मुक्त जावचे पयलीं शिंदळकी वेवसाय हो फक्त बायणां सारकिल्या वाठारांत चलतालो. हो वेवसाय पर्यटन आनी कसिनो खातीर आतां सगळे कडेन पातळ्ळा. पणजे सारकिल्या शारांत 150 परस चड आसात. थंय नेमकें कितें चलता हें कोणाक खबर ना. स्पातल्या चलयांक एका स्पातल्यान दुसऱ्या स्पात व्हरतात खंय. फुडाराक तालुका पावंड्यार बुद्धीबळ प्रशिक्षण वर्ग सुरू करपाची येवजण आसा. गांवांतल्यान चडांत चड खेळगड्यांचो सोद घेवन तांकां प्रशिक्षण दिवपा खातीर हें नियोजन करता. तालुक्या पावंड्यार प्रशिक्षण सुविधा उपलब्ध करून दिल्यार गांवगिऱ्या वाठारांतल्या बुद्धीबळ खेळगड्यांक संद मेळटली अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. राज्यात 1 ऑगस्ट मेरेन हवामान खात्यान येल्लो अलर्ट जारी केला. 1 तारीख मेरेन उत्तर आनी दक्षिण गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांत वादळी वाऱ्या सयत पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायला. ह्या दिसांनी वाऱ्याचो वेग वराक 40 ते 50 किलोमीटर आसपाची शक्यताय आसा अशें कळटा. दोन 2017 आपूण सभापती आशिल्लो. मार्च 2019 आपूण मुख्यमंत्री पदार पावलो. ह्या पदाची मागणी करिनासतना आपूण मुख्यमंत्री पदार पावलो अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत सांगता. शिवयोग फाउंडेशन आनी गोंय सरकारा मदीं चल्ल्या सामाजिकायेच्या कबलातीक लागून सरकारी कर्मचारी तशेंच शाळेच्या विद्यार्थ्यांची मानसीक भलायकी बरी उरपाक मजत जातली. फाटल्या 10 वर्सांत सरकारान योग्य आनी अध्यात्म उपक्रमाक चालना दिल्या अशेंय मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें. कोणाचोय कोमर रोडू पूण एकदाचें उजवाडू अशी गत सध्या काणकोणा बस स्टँडाची जाल्या. पुराय बस स्टँडार प्रश्नांनी रेवाडो घातल्या. पूण हे प्रश्न पडीक लावपाक सगळ्यांकच आपेस आयिल्ल्यान काणकोणकारांनी आतां संबंधिताच्या नांवान बोटां मोडपाक सुरवात केल्या. संबंधितांनी बेगोबेग हो प्रश्न तडीक लावन लोकांक थाकाय दिवची अशी मागणी आतां नेट धरीत आसा. गोंयच्या दर्यादेगेर 2 म्हयने म्हणल्यारूच 1 जूना सावन लागू जाल्ली नुस्तेमारी बंदी आतां काडपाची आशिल्ल्यान नुस्तेमारी बोटी दर्यांत वचपाच्या तयारेत आसात. मात कामगार कमी आशिल्ल्यान बोट धनी चडशे खोशी ना अशें गोवा फिशींग बोट ओनर्स असोसिएशनाचे अध्यक्ष जुझे फिलिप डिसोजा सांगता.
वास्को पोलीस स्टेशनांतल्या कर्मचाऱ्यांचो आंकडो मंजूर केल्ल्या पदा परस खूब उणो आशिल्ल्यान पुलीस दळाक व्हड कामाचे भार सोंसचो पडटा। आमदार कृष्णादाजी सळकारान हो गंभीर विशय मांडून सरकारा कडेन फॉलोअप करून रिती पदां बेगोबेग भरतले अशेंय सांगलां। फाटल्या कांय दिसा सावन कोरवा मायणा वाठारांतल्या घरांक खाऱ्या आनी पचक्या उदकाची नळ्यांतल्यान पुरवण जावपाक लागला। देखून थळाव्याक खूब त्रास सोंसचो पडटा। ह्या दूषित उदकाक लागून वेगवेगळी दुयेंसां जावपाची शक्यताय आसा। तशेंच नळांची बिलां 4-5 म्हयन्याची एकदां येता अशें थळावे सांगतात। 15 दिसां भितर उदकाचो प्रश्न सुटावो जावंक ना जाल्यार पेडणेच्या भौशीक बांदकाम विभागाक घेराव घालतले अशी शिटकावणी थळाव्यांनी दिला। मडगांव कदंबा बस स्टँडाच्या एंट्रन्साचेर पडिल्ल्या व्हडल्या फोंडकुलाक लागून बसकारांक त्रास सोंसचे पडटात। ते खातीर रस्त्यांची बेगोबेग दुरुस्ती करपाची मागणी बस चलोवप्यांनी केल्या। रस्त्याच्या जाल्ल्या अवतिकायेक लागून गाडयांच्या पार्ट्साचें लुकसाण जाता। इतलेंच न्हय तर डिझेलाचे दर लेगीत वाडल्यात, तशेंच प्रवाशी कमी जाल्यात। देखून आर्थीक ताण सोंसचो पडटा अशी खंत बस चलोवप्यांनी उक्तायली। राज्य पोलीस कागाळ प्राधिकरणान म्हणल्यार एसपीसीएन गुन्यांव फाट्याच्या अधिकाऱ्या सयत 4 पोलीस अधिकाऱ्यांक नोटीस काडल्या। 20 खात्याचो कार्यकारी अभियंतो काशीनाथ शेट्टे हांणी दाखल केल्ल्या कागाळीच्या फाटभुंयेर ही कारवाय केल्या। संबंधीत अधिकाऱ्याक गरजेच्या कागदपत्रां सयत लेखी जाप सादर करपाचे निर्देश दिल्यात। ह्या प्रकरणाची फुडली सुनावणी 7 सप्टेंबराक राज्य पोलीस कागाळ प्राधिकरणा मुखार जातली। दोनापावलाच्या टेम्पो विस्टा बंगल्यात 20 एप्रिल 2025 या दिसा दरोडो घातिल्ल्या प्रकरणात गोंय पुलिशेच्या गुन्यांव फाट्यान 5 दुबावितां आड 509 पानांचो आरोपपत्र दाखल केला। हातूंत 4 बांगलादेशी नागरिकां सयत तांकां आश्रय दिवपी एका थळाव्या साथीदाराचो आस्पाव आसा। ह्या प्रकरणाचो तपास गुन्यांव फाट्याचे पुलीस निरीक्षकान केलो। पुलिसांच्या मार्गदर्शना खाला तपास पुराय करून न्यायालयात आरोपपत्र दाखल केला। गोंयांत गुन्यांवकारी घडणुकांनी वाड जायत आसा। कुडचडे पोलिसांनी 8,48,400 रुपयांच्या सायबर फटवणूक प्रकरणात पंजाब मोहालींतल्या 28 वर्साच्या पियुष चौधरी या दुबावित आरोपीक अटक केला। 27 मे 2026 या दिसा कुडचडे पोलीस स्टेशनात संबंधितान आपली सायबर फटवणूक जाल्ल्याची कागाळ नोंद केल्ली। या दुबावित आरोपी आड वेगवेगळ्या भारतीय न्याय संहिता कलम अंतर्गत गुन्यांव दाखल केला आणि पुलिसांचो फुडलो तपास सुरू आसा। टेलिग्रामाचे संस्थापक पावेल दुरोव हांणी आतंकवादाक मजत केल्ल्याचो आरोप रशियेन केला। तशेंच रशियेच्या इंटरनॅशनल वॉन्टेड गुन्यांवकारांच्या वळेरेंत ताचें नांव जोडलां। टेलिग्रामान कांय चॅनल, गप्पा, बोट काडून उडयले नात अशें रशियेन सांगलां। युक्रेनाच्या गुप्तचर आनी आतंकवादी गटांनी हल्ले आनी सायबर फटवणुकीची येवजण करपा खातीर हांचो वापर केल्ल्याचो दावो तातूंत केला। दोन 2026 वर्साच्या राष्ट्रकुल खेळात भारतान 1 भांगरा आणि 2 रुप्या पदकां मेळयली। दादल्याच्या 100 मीटर पॅरा T47 सर्तीत नाशिकच्या दिलीप गाविटान 10.71 सेकंदाचो विक्रमी वेळ घेवन भांगरा पदक जिखलें। 5 वर्साचो आसतना अपघाता उपरांत ताचो उजवो हात एल्बो सकयल गेल्लो। ताच्या संकटांतल्या भांगर मेरेनच्या प्रेरणादायी प्रवासाक लागून राष्ट्राक अभिमान बाळगूंक मेळ्ळा। नीट यूजी 2026 वर्साच्या एका विद्यार्थ्यान आपल्या परीक्षेच्या गुणाक लागून दिल्ली उच्च न्यायालयात धांव घेतली। अधिकृत निकाल पोर्टलाचेर 24 वरां भितर 3 फावटी आपले गुण बदलले असो दावो ताणें केलो। एनटीएन दाखयल्ली उत्तरपत्रिका ताणें भरिल्ली न्हय अशेंय विद्यार्थी म्हणटा। ताणें न्यायालयाक आपल्या मूळ OMR पत्रकाची राखण करपाक आनी तपासपाक सांगलां। BS3 गाडयांनी E20 पेट्रोल वापरपा खातीर कांय रबराचे भाग आनी गॅस्केट बदलपाची गरज आसूं येता अशें रस्तो येरादारी मंत्री नितीन गडकरी हांणी सांगलें।
अभ्यासात E20 इंधनाचे एकंदर वाहन कामगिरीचेर व्हडलोसो परिणाम जावंक ना अशेंय तांणी सांगले। तशेंच BS5 वाहनां E20 इंधनान नेम पाळपाचें काम चालूच दवरतात अशें चांचण्यांनी दिसून आयलें। हुंवारान त्रास जाल्ल्या आसामात भारतीय लश्करान सोडवणूक आनी आदाराचें काम चालू दवरलां। नागरी प्रशासन, NDRF, SDRF आनी थळाव्या एजन्सी वांगडा लश्कर काम करतात। सैन्य वैजकी मदत दिता, रस्ते परतून सुरू करतात आनी आडकून पडल्या कुटुंबाक ते सोडयतात अशें मुखार आयलां। तशेंच पयसुल्ल्या वाठारांनी पुरवण पावोवपा खातीर लॉजिस्टीक ड्रोनाचो वापर करता अशेंय मुखार आयलें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आड केल्ल्या पोस्टांचेर दिल्ली पुलिसांनी सोशल मीडिया प्लॅटफॉर्माचेर नोटीस धाडिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या। हे कृतीक लागून भारतात मुक्त भाशणाचेर नवो वाद सुरू जाला। ऑनलायन सामुग्री काडपाच्या नेमाचेरूय प्रश्न उपरासल्यात। ह्या विशयाचेर आतां देशभर व्हडा प्रमाणात चर्चा सुरू आसा। सायबर फटोवपी लोकांक फटोवपा खातीर कॉक्रोच जनता पार्टीचें नांव वापरतात। सोशल मीडियाचेर केल्ल्या बनावट पोस्टांत वांगड्याक दर म्हयन्याक 50,000 मेळूं येता असो दावो केला। ही ऑफर फटीची आसून तिचो वापर ऑनलायन लोकांक घोटाळो करपा खातीर करतात अशा बनावट संदेशाचेर लोकांनी विश्वास दवरचो न्हय वा शेअर करचो न्हय असो सल्लो दिला। दिल्लीच्या जंतर मंतराचेर जाल्ल्या निशेधांचेर पुलिसांनी CCTV कॅमेरे आनी FRS व्हॅन वापरले। पळोवणी वरवीं 2873 जाणांची वळख जाल्या अशें अधिकाऱ्यांचें म्हणणें आसा। निशेधा वेळार हाजीर आशिल्ल्यांचो सोद घेवपा खातीर ही निरीक्षण केल्ली। हे प्रकरण आतां चालू आशिल्ल्या चवकशेचो एक भाग जाला। अमेरिकेन 30 जुलयाक इराणाच्या जायत्या सुवातींनी हवाई हल्लो केलो। जॉर्डनांतल्या अमेरिकेच्या तळाचेर इराणान ब्लास्टिक मिसायल हल्ल्याक जाप दितना ही कारवाय केल्या। सेंटकॉमच्या म्हणण्या प्रमाण सगळ्यो मिसायल येसस्वीपणान आडायल्ल्यो। ह्या संपाक लागून अमेरिके आनी इराणा मदीं तणाव वाडलो। व्हड पावसाचो परिणाम देशभरातल्या साबार राज्यांनी जाला आनी ताका लागून हुंवार आनी भुंयकांप जालो। आसामात हुंवाराक लागून 78 जाणांक मरण आयला आनी 3 लाखां परस चड लोकांक ताचो परिणाम जालो। न्हंयो धोक्याच्या पातळये लागीं आशिल्ल्यान आनी रस्ते आडकून उरिल्ल्यान उत्तराखंडाकूय समस्याक तोंड दिवचें पडटा। फुडल्या 3-4 दिसांत जायत्या राज्यांनी व्हड प्रमाणात पावस पडपाची शिटकावणी हवामान खात्यान दिला।